तेणे आपल्या आंगान असलेले गुण जे आसा हे हांगासर सादर केले. हे एक व्यासपीठ आसता आमच्या भुरग्यांक की आमच्या भुरग्यांच्या आंगान जी कला आसा ती कला पेश करपा खातीर आनी प्रेक्षकां मुखार दवरपा खातीर हीच एक बरी संद आसता. आमी आमच्या भुरग्यांक उर्बा दिवपाक जाय. बरेचशे फावटी कितें जाता की एखाद्या प्रोग्रामाक आमचे भुरगीं जेन्ना पार्टिसिपंट जातात त्या वेळाचेर आमीच पालक म्हणटा नाका. तर हांव सगळ्या पालकांक विनंती करता की आमच्या भुरग्यांक उर्बा दिवपाक जाय, तांकां फुडें काडपाक जाय. ताका आमकां तर पेरंट्स चड जबाबदार आसता की तेणीच पेरंट्सांक ते पळोवपाक जाय. फक्त हाय सेकंडरी येतलो स्कुलान येतलो फक्त 5 ते 6 वरां प्रत्येक भुरगो हाय सेकंडरी दिवस स्कुलान आसता. बाकीची जवळजवळ 18 वरां तो भुरगो आपल्या घरा कडेन आसता, आपल्या फ्रेंडा लागीं आसता किंवा आपल्या सय भोंवतणी जे आसा तेंच्या वांगडा आसता. सगळ्यां कडेन मागता की आयची काळाची गरज आसा. आमी सगळ्यांनी आपल्या शेजाऱ्या वाठारांत जे ल्हान भुरगे आसात जे आतां 15, 14, 15, 16, 18, 20 वर्सां जाल्ले आसात तेंचे कडेन लक्ष दिवपाची. कारण तुका सगळ्यांक खबर आसा कितें घडटा तें. कला जर सादर करतले जाल्यार 2 गोष्टीचो संगम जावचो पडटा. एक विद्या आनी दुसरी कला. जेचे जिबलेचेर विद्या खेळ्ळी जाल्यार तो आपले शिक्षणात जावं कलेन भरारी घेवंक शकता. आनी जो कलाकार जेका रंगदेवता आनी रंगभूमी हेंचो दोगांयचो जर आशिर्वाद मेळ्ळो जाल्यार तो आपली जी भुमिका आसा, आपली जी कला आसा ती योग्य रितीन पार पाडूंक शकता. शिकपा खातीर तर तेका आमी तेको दिवंक शकता. अनेक स्किमी आसा. आतां जर तुमी नाटकां करतले गांवांनी, आतां सरकारान एक नवी येवजण काडली आसा उत्सवी रंगभूमी म्हणून, जी आमची पारंपारीक नाटकां जाताली ती कांय अंशी थोडी जाता. कित्या खातीर त्या कॉस्ट्युमांक ती म्हारग पडटा किंवा गांवांतल्यो नटयो मेळना, भायल्यो नटयांक हाडून पयशे घालचे पडटा. त्या खातीर ही स्कीम केल्ली आसा जेणे करून गांवांत नाटकां करपा खातीर ती आदली पारंपारीक नाटकां करपा खातीर गांवच्या लोकांनी पार्ट घेवचो, गांवची नटी आसची, गांवचे बाल कलाकार आसचे, बरेंतल्यान प्रायज मेळचे, तिची तोखणाय जावची, अशे अनेक स्किमी आसा.